कॅथरीन तुवें हांगासर येयलेले आहा तर तुमचें आतां तुमचें हें पळोवन तुमचें म्हणणें कितें आहा सद्या? पळय म्हाका खरेंच सामकें हें जालें, खूब खोशी भोगली एका सायडीक, कित्याक आमी इतले दोंगरा म्हाज्या भुरग्यापण आमी पयलीं आमच्या दोंगरार वयतालीं आमचे सायडीक, पूण तसोच म्हाका दोंगरार अशें दिसलें. पूण आमच्या दोंगराचें तशें ते विको वेजिटेबल डिबा घालून सगळें तेंय काबार केलें आमच्या ते सायडीच्यान. आनी आतां हें चिंबोर घेवन फर्स्ट टायम येयला. खरेंच हांवें लेक आहा म्हणून आयकल्ली, पूण आमी दोळ्यांनी पळोवंक नासली. आयज फर्स्ट टायम आमी इतली चलत येयली. वाटेक इतले भाव मेवले थिंगासर, उदक बरें निवळ सारकें उदक पिवंक जाता तशें उदक मेवलें. पूण आनी येता येता दोंगरायल्यान जायतीं रानवटी हें गांवठी वखद म्हणटा ते मातशें वखदाचीं झाडां मेवता, झाडां पेलाची वखदां आहा हिंगासर. पूण हें अशें करून आमकां बरी खुशाल भोगली. पूण अशें न्हू की गोवोरमेंटान हें सारकें बाबा तेमकां विचारून करून करपाचें. हें बाबा तूं म्हणटा 17 फ्लोराची बिल्डिंगां जाता, हें अशें जावप सारकें न्हू. ही लेक पुरोवप सारकी न्हू. फाल्यां हेंच उदक तो सांगता ते भाशेन हें उदक कितल्या लोकांकूच पावंक शकता. पणजेर वचोंक जाता, ओल्ड गोवा वचोंक जाता, फोंड्या हिंगा रिबंदार वचोंक शकता, चिंबलच्या तेंच्या लोकांक म्हणून सांगूंक जाता. पूण अशें न्हू. हें कर आमी खरेंच हेजे विरोध करतलीं आनी खरेंच करतलीं. आनी हेजे फुडें पासून आमी लोकांक घेवन आमचे जे आमी आतांच खुशालान तुका सांगलां की आमी लीड घेतली, खरेंच आमी लीड घेतली. ओल्ड गोवान आमी सगल्या लोकांक हें पावयतलीं. खबर इतलेंच सांगून देव बरें करूं म्हणटा.